हॅलो, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग. कशी असतात तुम्ही सगळी? बरी असतात नी? बरीच राहत, एकदम मस्त मजेत अशी राहत. आणि आम्ही बी बरी असतातच, एकदम घट्ट अशी, समकी फिट अँड फाईन. तर तुम्ही म्हणतली की काल जो व्हिडिओ पहिला तर आम्ही रक्षाबंधनाचा पहिला, तू घराकडे नाशिले, आता किती अकस्मात हांगा कसे पावले का म्हणून. तर ॲक्च्युली किती आलं ना, तुम्ही काल व्हिडिओ पहिलं सारखंच, बट मोदींनी हांवें एक दीस गॅप घेतलो. जो तुम्ही व्हिडिओ पहिलो पण नी काल, तो मंडेचो, म्हटल्यारच ज्या दिसा रक्षाबंधन आशिल्लें पण त्या दिसा हांवें शूट केलें. सो हांव हांगच्यान घराकडे गेलें, राखी बांदली, तें सगळें केलें. तेज्या मुखार नी मागीर कांय शूट केलें ना, म्हटल्यार अशें चिंतलें की खूब दिसान म्हटलें चल ब्रेक घेवया. काल मंगळाराक हांवें व्हिडिओय बी अपलोड करूं ना, व्हिडिओ कांय शूट बी केलें ना, एडिटींग अपलोडींग कांयच केलें ना. सदांच तेच तेच तीच तीच कामां करूं बेजार येता. खंय कामां वताले जाल्यार बीन एक दीस विकाक सुटी ही आसता, लिलीच न्ही संडेज. तर म्हटलें चल एटलिस्ट खूब म्हयन्यान म्हटलें आयज एक दीस सुटी घेवया अशें म्हणून. कामाक वताल्याक जर विकाक एकदां मेळटा जाल्यार आमकां यूट्यूबरांक म्हयन्या एकदां तरी मेळूंकूच जाय न्ही अशें म्हणून काल हॉलिडे घेतली. आनी आयज असो वेनसडे, बुधवार आयज सकाळची न्ही, आतां 11:30 सुमार जाल्या. आनी किचनांत रांदपाची तयारी चालू आसा, म्हटल्यार नुस्तें बीन हाडलां तर तें सगळें रांदून घेता. आयज बुधवार न्ही, नॉनवेज खाता तर नुस्तें हाडलां सकाळीं, आनी त्या नुस्त्याचें जेवण आयज करपाचें. मिक्सराक मिरसांग लायल्या, जाली ऑलमोस्ट. आनी नुस्तें आयज आमगेर मिक्स करबट आनी धडयारे हाडलें हाणें, दोन तरेचें नुस्तें. खूब दिसान लास्ट वेनसडेक नुस्तें हाडलेलें, तेज्या नंतर हाडूच ना, तर आयज 8 दिसान परत नुस्तें हाडलां. तुमकां सांगू नाशिल्लें श्रावणाक आमचो असलोच वावर म्हणून, तशेंच 8 दिसान एकदां बी नुस्तें खावप जाता. तर तशेंच आयज नुस्तें हाडलां, तर आयज हांव करता करबटाचें हुमण आनी धडयारे जे आसा पळय न्हू ते फ्राय करतलें. चल दाखयता तुमकां भितर या. तर हांगासर जेवणाची तयारी चालू आसा. सायडीक न्ही शीत दवरलां, म्हटल्यार आदन दवरलेलें तापलें, सो तेतून तांदूळ घालून दवरले, तर शिताचें व्हडलें टेंशन आसना. आनी दुसरे सायडीच्यान म्हजें हुमण जें आसा पळय न्हू तें शिजता. आयज आमगेर आसा करबटाचें हुमण आनी धडयारे फ्राय. हे हांगासर थोडें नुस्तें जें आसा पळय तें उतरान दवरलां. आनी मोस्टली न्ही हांव कितें करतां, श्रावणान नुस्तें बी चड अशें फ्रिजान दवरना, बट आयज न्ही हेडें नुस्तें खूब हाडलेलें, तर धडयारे सगळेंच काय एट अ टायम भाजून जायना न्ही खावपाक अशें म्हणून थोडेशें फ्रिजान दवरलें आनी थोडेशें हे भाजपाक दवरलें. खूब दिसान न्ही झाडांक उदक घालता, पावसाक घालूच नाशिल्लें, म्हळ्यार पावस पडटालो न्ही. आतां ह्या दिसान झाडां जीं आसा पळय न्हू तीं बरीं तापल्या, म्हळ्यार पावस गेलेल्याक घालूच ना उदक, सामकीं झाडां जाम जाल्या. पयर संडेक हांवें थोडेशें घातलेलें हांगा रतनाबोली बीन, सुकलीं सामकीं म्हणून. आनी कुंड्यांक जीं झाडां आसा पळय न्हू तितून बी घातलेलें. आतां ओंपाला पायपान एकदां सारकें घालता म्हणून. परत ड्युटी चालू तुजी? आं, पावस येतलो रे, बट आतां जाली न्हू थोड्या दिसान, पडन पडन आनी एक म्हयनेभर पावस पडटलो, मागीर चालू झाडांक उदक घालपाचें. खूब दिसान खूब तेंपान म्हणट्या भशेन कळयल्या न्ही. आं, ही ती धवे फुलां, वत पडलो न्ही घरघरीत, कळे बी सुटल्या. दशणीक बी ह्या दिसा एक दोन फुलां फुलता, तांबडे दशणीक, नाजाल्यार पावसाक एक सुद्दां मेळनाशिल्लें फूल, फकत आनंदाची फुलां काडून घालप आशिल्लीं देवा मेरे. आनी म्हाजे गुलाब फुल्लेले हांगा 5 काय 6 कितले एट अ टायम सगळे झडले, म्हळ्यार जाले 1-4 दिसान झडले हो एक गुलाब. आतां ते सायडीन बी कळे येयले, मातशें वत येयलें न्हू, बरें घरघरीत कळे येयले सगळ्या झाडांक. भायर न्ही हो उदक घालतालो, सो हांवें बी मातशें भितरले झाडांक थोडेशें उदक बी घातलें आनी भितर आयलें बेडरुमान. खूब दीस जाले तुमकां हांव सांगत आशिल्लें की कबड जें आसा पळय तें निवळ करूं जाय, बट म्हूर्त कांय लागत नाशिल्लो. म्हूर्त लागनाशिल्लो म्हणल्यार कितें जातालें की तुमी तर पळयलाच, बेकार कांय घरा कडेन कांयच बसूना. एक दीस बसून श्रावण स्टार्ट जालें, कितें ना कितें, कितें ना कितें आसलेलेंच. तर आमचे बारीक बारीक सण परब हे ते सगळे तें केले, देवळांनी वचप हें तर तें सगळें. मागीर रक्षाबंधन आयलें, घरा वचून आयलें, सो तें सगळें करून घेतलें. आनी हें जें काम आसा पळय तें करपाक टायमच मेळना. तर आतां चवथीक म्हणलें 15 दीस उरल्या,
जे किदें आतां अशें हार्डवर्क जो आसा पळय न्हू तो करपाक स्टार्ट करपाक जाय. म्हटल्यार जे किदें डीप क्लिनिंगाची कामां आसा ताका खूब एफर्ट्स पडटा. सो ते करपाक स्टार्ट करया अशें म्हणलें. एकदां जर सगळें डीप क्लिनींग करून घेतलें न्ही, मागीर चवथ सामकी लागीं पावली, तोंडार आयली की वयल्या वयर क्लीन करपाक मेळटा न्ही अशें म्हणून, त्याच टायमार जर रावलें न्ही अशें चिंतून की ना चवथ सामकी लागीं पावतकीरच हांव डीप क्लीन करतलें अशें म्हणून जर रावलें न्ही, मागीर इतलें टायर्ड जाता जाणा चवथीक सुद्दां सारकें एन्जॉय करपाक मेळना. सो ताका लागून म्हटलें चला डीप क्लिनींग बी करपाक स्टार्ट करया. आनी स्टार्ट म्हटलें कबडांतल्यान करया. म्हाजें न्हू डिसायडीडच आशिल्लें, म्हणल्यार हांवें पयलींच अशें ठरोवन दवरलेलें की जेन्ना हांव डीप क्लिनींग करपाक स्टार्ट करतलें पळय न्हू, पयली वॉर्ड्रोब जो आसा पळय न्हू तो क्लीन करून घेतलें अशें म्हणून. तर आयज म्हटलें हो बी आशिल्लो आतां सांजचो, तर कपडे जे आसा पळय ते काडया म्हणून. आनी तुमी आतां म्हणटले हे सगळे ह्याचे कपडे एकल्याचे काय म्हणून, तर हय, हे जे तुमी आतां पळयल्या पळय न्हू ते सगळे ह्याचेच कपडे. तर हेचे कडेन कपडे आसा भरपूर, बट हेका घालपाचे आसना. जे पळय हेका आवडटा अशें दिसता पळय, बरें दिसता, कम्फर्टेबल दिसता, तेच तेच कपडे तो घालीत रावतलो. भरपूर कपडे आसा, आनी थोडे तर कपडे अशे आसा जे अजून आंगाक सुद्दां लावना. घेतले ऑनलायन ऑर्डर केल्या, जर खंय आमी वता पळय न्हू कोल्हापूर बेळगांव तेन्ना घेतले बीन तेणें, बट आतां घरा कडेन हाडटकीर ताका अशें दिसता शी ना म्हाका आवडना हें घालपाक नाका, अशे बी कपडे खूब आशिल्ले. आनी थोडे कपडे अशे आसा जे तो आतां लग्ना कडल्यान यूज करता म्हणल्यार जाता, जो लग्नाच्या पयले वर्साच्यान सुद्दां यूज करता म्हणल्यार जाता, जे ताका खूब आवडटा. शर्ट बीन आसा जे ताका खूब आवडटा. तुमी आतां हांगासर फुडें मुखार पळयतलीच एक ऑरेंज कलरचो शर्ट आसा. 2021 आमचें लग्न जालें आनी 2020 ताका बड्डेक घेतलेलो शर्ट. तो शर्ट ताजो इतलो फेवरेट, इतलो फेवरेट, तुमकां सांगता तो ताका वडयन दिसना. आनी अशें बी ना की तो ताका जायना म्हण, जाताय बीन ना ताका तो घालपाक, अशें घालून पन्न करपाचें मन आसा ना ताका तो उडोवपाचें आसा, इतलो फेवरेट ताजो शर्ट तो. सो अशें करून काही कपडे आशिल्ले जे काडपाक आशिल्ले, आनी जितले जितले ताका हांव कपडे दाखयताले, अरे तूं हे घालना, तुका आवडना ते कपडे अशें म्हणून ताका हांव सांगतालें न्ही की आतां ते काडया उडोवया, म्हळ्यार कपड्यान आतां जागो करपाक जाय, नवे कपडे घेवपाक जाय न्ही अशें म्हणून. तर ना ना हो मागीर हांव घातलां, आनी थोड्या दिसांनी घातलां, चवथीक घालता, दिवाळेक घालता, अशें करून म्हाका तो सांगतालो. आनी हांव ताका तापयतालें, तूं एवरी टायम असोच म्हणटा बट तूं घालना मागीर ते अशें म्हणून. तर हे सगळे आमचे डिस्कशन जे आसा पळय न्हू ते चालूच आशिल्ले. तर फॉर्मल कपडे बी जे आसा पळय न्हू ते आतां म्हळ्यार लग्ना बिग्नाक फाटल्या दिसांनी घालपाक काडलेले, जे आमी म्हळ्यार तो तुमी ताका पळयला तो फॉर्मल कपडे रेगुलर बेजिसाचेर घालना, अशें खंय लग्नाक बी वचपाक पडले जाल्यार तेन्नाच. सो ते सगळे फाटल्या दिसांनी लग्नाक बी वचपाक लागून त्यो काडलेले न्ही कपडे, ते म्हटल्यार आतां पॅक करून भितर दवरया. ही म्हाजी साडी बॉक्सीस जी आसा पळय न्हू तितून दवरिता हांव तेचे ते फॉर्मल कपडे बीन, कित्याक तो घालना न्ही ते बेश्टेच, तो हँगलर लावन दवरून बी कांय उपयोग ना, गर्दी जाल्यार जाता, कपडे सगळे गच्ची गच्ची जाता ताका लागून. सो तेच कपडे हांव तेच्या हितून परत पॅक करून दवरताले, जे थोडेशे उरलेले भायर. सो ते सगळे करून घेतले. आतां भायर उडोवपाक अशें काडूना की कोणाक दिवपाक, अशें बरे कपडे न्ही ते भायर कितें उडयतले. आनीक जे जे पळय हेचे कपडे काडलेले पळय, टी शर्ट्स बी तुमकां खबर आसा ते धुले वताक सुकयले की रोखडी धवे पडटा, ती पन्ने म्हणल्यार कशें अशें पिनोन बी आसना, फक्त ते धवे पडटात. तेच ताका म्हटलें आतां पुरो, ती मातशी मातशी आतां अशें फाटल्यान गळ्याचेर बीन धवे पडपाक येयले, अशी धवी पडू नाशिल्ली बट अशें ते आतां म्हणलें पन्ने कर तूं घरा कडेन घाल. आनी जे पळय तूं घरा कडेन घालतालें पळय ना, आतां टी शर्ट्स बी शर्ट्स ती सगळी काड अशें म्हटलें. आनी ती आतां हांव काडून घेवन मागीर एका पिशव्यान भरून दवरलें. आनी तेज्या नंतर हांवें हांगासर म्हाज्या सायडीचे कबड जे आसा पळय ते ओपन करून घेतले. म्हटल्यार म्हाजे कबड इन सेन्स, आतां जे आमी दोगांनी कपडे काडल्या पळय नाका म्हणून, ते पाड कपडे न्ही, पन्ने अशे पिल्लेले जावं अशे कपडे न्ही जे पिड्यार जाल्ले, सगळे बरेच कपडे हांवें आनी म्हाज्यो बऱ्यो बऱ्यो साडयो आसा त्यो काडल्या. म्हणल्यार आतां तुमकां खबर आसा हॅवी साडयो आसता बॉडीच्यो सिल्काच्यो, त्यो साडयो पन्न्यो कश्यो जातल्यो, एक दोन तीनदां लग्नाक न्हेसता. आतां ह्या सिजनाक एक दोनदां न्हेसलें, नॅक्स्ट सिजनाक एक दोनदां न्हेसपाच्यो, की त्यो जाल्यो मागीर साडयो परत परत कितलीं वर्सां म्हळ्यार त्योच रिपीट करतले. सो मागीर ते नव्यो साडयो घेवप जाता, त्यो पन्न्यो जाता, तेंची फॅशन वता. मागीर एक दोग जाण कोण असलो सेम पॅटर्न सेम कलर न्हेसलेलो दिसलो की तो मागीर न्हेसपाचें मन येना, हें सगळें आमच्या वांगडा जाता, त्यो आमच्या बायलांच्यो कॉमन खबऱ्यो. सो त्योच सगळ्यो आशिल्ल्यो साडयो त्यो हांवें हांगा काडून घेतल्यो. आनी मागीर हो आयल्लो, हो म्हाका म्हणपाक लागलो इतल्यो साडयो काडल्या, तर हांवें म्हटलें हय थोड्योश्यो साडयो ज्यो आसा पळय न्हू तेंची फॅशन गेल्या अशें. आनीक म्हाका नाका ती आतां एक दोन तीनदां न्हेसली न्हू कितल्यो जातीच तेच न्हेसतले अशें म्हणून. हो म्हाका म्हणटालो आतां बऱ्यो साडयो आसा, बरें सारकें कोणाक बरें दी अशें करून, पिड्यार करूं उडयनाका, कोणी न्हेसू न्हेसता जाल्यार अशें म्हणून. आनी तेच आमचे हांगासर डिस्कशन चालू आशिल्लें. आनी मागीर ह्यो सगळ्यो साडयो हांवें काडल्यो, फोल्ड करून दवरल्यो, कोणाक अशें सारकें दितलें म्हणून. मागीर म्हाका विचारतलें
आणि मागीर ते साड्यांचे किती करपाचे ते पळोवया. आणि एक हितू भितर साडी आशिल्ली पिंक कलरची, जी ही तुमकां हांगा दिसता पळय न्हू पिंक आणि ग्रीन कलरची, ती साडी तिनी म्हाका माझ्या आत्त्यान दिल्ली आहे. म्हटल्यार लग्नाक, लग्नाच्या पहिली जेन्ना जेवपाक व्हरता पळय न्हू तेन्ना लग्नाच्या पहिली अशें करून सयरी आपयता आनी जेवपाक व्हरता तेन्ना म्हाज्या आत्त्यान ती म्हाका साडी दिल्ली. म्हाका खूब आवडटाली. पासडी जेन्ना आसता पळय न्हू आमच्या सायडीन बी आसा, हांगासर ना म्हाज्या गोवा सायडीन बी, बट आमच्या ते सायडीच्यान आसा. सो ते दावल परतितात म्हणटे व्हंकल, जी नवी व्हंकल आसता ती पन्नी जाता. सो तेन्ना ती हांव साडी हें करून नेसलेली. आनी म्हाका थंय साडी खूब बरी दिसता, आंगार बी बरी बसता, बट कांय ऑप्शन ना. तिचो ब्लावज जो आसा पळय न्हू तो एकदां धुतनाच न्ही कलर गेलो सगळो, फेड जालो कलर, म्हळ्यार कुडके कुडक्यांनी धवो पडला ब्लावज जो आसा तो. सो साडी बरी आसा बट ब्लावज पिड्यार जालो न्ही, सो ताका लागून म्हटलें ती साडी काडली. हो म्हाका तेंच सांगतलो की नाका ती साडी बरी आसा, दुसरो ब्लावज खंयचो मिसमॅच कर, ना जाल्यार नवो ब्लावज मातसो पीस, नवो ब्लावज कपडो हाडून शिवून तूं न्हेस, काय बरी आसा साडी, चड तूं न्हेसू बी ना अशें म्हणून. सो आमचें तेंच सगळें डिस्कशन आशिल्लें, बट फायनली हांवें डिसायड केलें की नाका ती साडी काडुया. जेन्ना म्हणल्यार कपडे काडना पळय न्हू तेन्ना म्हळ्यार वॉर्डरोब खाली बी जायना. आनी आतां जे जे पयलींचे कपडे आहात तेच जर सगळे तशेंच दवरून दवरून आमी जर तेचेर हानी आनी कपडे हाडून घालपाक लागले न्ही, सो ते पयलींचे कपडे तशेच उरतात, आमी घालनाच. बट नवे नवे कपडे येता आनी ते सगळे कंजस्टेड येता, मागीर ती चिडचीड पळोवपाक बी बेजार येता, वॉर्डरोब बी बुरसो जाता. सो ताका लागून हांव अशें म्हाजो रुलूच असो आसा. आतां म्हाजे कडेन जितली साडी बॉक्सीस आसा पळय न्हू, हांव तितलीच बॉक्सीस ते ती वाडयना, आनी एक्स्ट्रा बॉक्सीस जे आसा पळय न्हू ती करना. जागो आसलो सुद्दां न्ही वॉर्डरोबान, तितलेच बॉक्सिसां भितर जी पळय साडयो जाता पळय तितल्योच हांव दवरता. अशें दिसलें ना आतां ह्या बॉक्सान साडयो जायना, चार म्हजे कडेन ती बॉक्स आसा. सो ते चार बॉक्सां भरलीं अशीं दिसलीं न्ही, त्यो हांव साडयो ज्यो आसा पळय तितूंतल्यो ज्यो न्हेसना, ज्यो म्हाका आवडना, जावं ती जेची फॅशन गेली, सो ते तितूंतल्यान साडयो काडटा आनी जागो करता. तशीच म्हाजे कडेन न्ही ऑलमोस्ट 24 हँगल्स आसा जी लायिल्ली आसा हँगल्सां घालून साडयो. सो त्योय साडयो तश्योच हांव करतां. जेन्ना म्हणल्यार ती हँगल्स खाली जायना तेन्ना म्हटल्यार थंय आनी साडयो घालप ना. तशें म्हाजें आनी एक्चुली न्ही बऱ्याक पडटा, नाजाल्यार आमी घेयत रावली, घेयत रावली आनी त्यो पयलींच्यो साडयो तश्यो साठोवन साठोवन दवरपाक लागली न्हू, जाल्यार तें मागीर सगळें कंजस्टेड जावन वता न्ही. सो हांव हेकाय बी म्हणटा तूं बी सेम रूल जो आसा पळय न्हू तो फॉलो कर. जितलो जागो आसा तितलेच कपडे घेवपाचे, बेश्टे एक्स्ट्रा घेवन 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 दवरपाचे ना स्टॉकान घालून अशें म्हणून. पावस म्हणून कसलो पळयात, आतां जस्ट आमी पावसाची वाट पळोवपय म्हणल्यार खूब दीस जालो पावस पडत ना पडत ना, आनी झाडांक उदक घातलेलें आनी हांव म्हाजें भितरलें काम करून या जाल्यार पावस पळयात कसलो पडला तो. भायर बारीक जालो म्हणल्यार पडून आतां पावस गेलो, बारीक पडत आसा. इतले दीस पावसाचो वेट केलो उदका लागून म्हणल्यार झाडांक कशें, आनी आयज घालतय की पावस येयला पळय कसो. आनी हेका पळयात काल का पयरूच तेन्ना म्हाका कोणे तरी कमेंट दिल्लो हे ना काय म्हणून, हे ना आनी म्हणून आसा. दनपर चड जालो ताका, आयज खूब दिसांनी नुस्तें हाडलेलें ना ताका, नुस्तें दिलां तें खावन चड जालो तें. किदें आं किदें गो, यो घे यो यो घे यो. सो पावस पडपाक लागला, 6:30 जाली टायम, व्हडलो कांय जालो ना, बट आतां मातसो काळोख बेगीन जाता न्ही, पयलीं खूब लेट असो जातालो 7:30 बी असो 7:15, आतां काळोख बेगीन जाता न्ही ताका लागून भायर असो दिसता. 6:30 जाता थंय आसा आनी हांवें म्हाजे भितरलें जें जें कितें काम आशिल्लें पळय तें सगळें कंप्लीट केलें. भितर म्हाका जें जें कितें काम आशिल्लें पळय न्हू म्हणल्यार कबडा रिलेटेड, तुमकां फाटल्या दिसांनी हांवें सांगलें पळय की खुबशीं कामां आसा, म्हणल्यार कपडे जे आसा थोडेशे ते काडपाचे आसा. पन्ने कपडे न्ही, नवेच कपडे सगळे, कांयच जावं ना बरे कपडे, अशे अशे कपडे आतां आनी हांवें काडल्या थोडे जे आजून यूज करूं ना, हेणें सुद्दां आजून आंगाक सुद्दां लावना, जस्ट घेवन दवरलेले असले कपडे बीन आसा. सो ते काडल्यात कपडे, म्हाज्यो साडयो, म्हटल्यार आतां साडयो तुमकां खबर आसा त्यो केन्नाच पन्न्यो अश्यो जायना, म्हळ्यार पिड्यार जायनात त्यो न्ही. आनी कितें आसता, हांव बीन साडयो कमी न्हेसतात, कोण जी रेगुलर बेसिसाचे न्हेसता तांकां ओके, आमगेले साडयो न्हेसप कमी न्ही. लग्न किंवां देवळान केन्ना वता तेन्नाच, देवाच्या टायम अशें कामा टायमार, नाजाल्यार लग्नाक वता तेन्ना. सो त्यो खुबश्यो साडयो आशिल्ल्यो ज्यो वॅडींग वियर्स बीन, म्हणल्यार लग्नाक न्हेसपा सारक्यो बीन, त्यो सगळ्यो साडयो हांवें काडल्या. कितली एकूच साडी कितले लग्नाक न्हेसतले, आनी ते लग्नाक न्हेसपाच्यो हॅवी साडयो बेश्ट बाकी खंय न्हेसपा मेळना न्ही, ताका लागून काडल्या. सो ते दिवपाच्यो आतां
सो ते सगळे कपडे बरे बरे ड्रेस बीन आशिले माझे जे म्हाका नाका आता घालपाक मन येना, बरे आसा पण घालपाक मन येना असे बी कपडे खूप असले ते काढले. घरा कडेन जे हांव कपडे घालतले कफ्तान जावं ड्रेसीस बीन कुर्ता बीन घालले ते सगळे काढले. म्हणल्यार म्हाजे थिंकींग अशें की जेन्ना म्हटल्यार तुम्ही कपडे काढून जागो करना पाहिजे तेन्ना मागीर नवे घेवप ना. जसे की तुम्ही आता ऐकलं सगळं माझा रूल कसं आता म्हणा, कसे फॉलो करता, कपडे कसे काढता, कसे नवे घेता, हे सगळे मी ऐकला, तुम्ही पहिलाच आता सगळ्या. सो ते सगळे करून घेतले. टाईम झालो आता हो असा भीतर, तर ह्याकात दाखवले हे गेले कपडे बी, खूपशे कपडे जे ह्याका ओढवचे मन नसेल ते बी सगळे काढून घेतले ह्याचे कडल्या. मन ना पण घालनाय बीन, म्हणल्यार असे व्हाईट शर्ट्स बी तुम्हाला खबर आहे ह्याचे पहिली सण व्हाईट कपडे भरपूर, ते व्हाईट शर्ट बी खूप आशिले जे तो घालनाशिले डल जाता नी, बट एक ओढवपाक बी मन येनाशिले. ते सगळे काढून घेतले, सगळे काढून दवरले, पोया किती करपाचे ते पुढे. आता सध्याक तर काय आयडिया ना की ते किती करपाचे म्हणून, पोया कसे किती जाता ते. सो आता चहा बी काय पिऊ ना, आईज काय करू ना, चहा बी करूच ना कित्याक हांव थंय बिझी आशिल्लें न्ही अशें म्हणून, आणि गरमी बी जातली चहा पिवपाचें मन बी येना. तर म्हटले भायर येयलेच आसा न्ही, व्हिडिओ बी सोमता एंड करून घेऊया अशें म्हणून. भितर गेले कित्याक कामां लागले मागीर यादय बी उरना करपाक, आणि आता थोडे थोडे काम जे आसा पण ते कंप्लीट करू जाय न्ही. तुम्ही म्हणटली चवथीक अजून 15 दीस आसा, तू आताच तयारेक लागले का म्हणून. तर हय दोग जणां किती म्हण कितली म्हणून काम करतली एक दिसाक, चार अशें ना न्ही की एक 4 दिसान जावं 8 दिसान सगळें कंप्लीट करतलें अशें ना. जिवाक बी त्रास जाता, भायले भितरले सगळें करपाक पडटा. सो ताका लागून आमी म्हयनोभर पयलीं म्हणजे जेन्ना सावन श्रावण स्टार्ट जाता पळय तेन्ना सावन आमी बारीक बारीक कामां जी आसा पळय ती करपाक लागता. हाय जस्ट वॉड्रोब निवळ केला, दोनी बारीक कबर्ड्स जी आसा पळय ती क्लीन करून घेतल्या. आता रूम करूं जाय, किचन करूं जाय, हॉल करूं जाय, गॅलरी आसा, देवा रूम आसा, किती किती आसा भरपूर सगळें, ते सगळें करपाचें आसा. एक एक दिसा एक एक करून बारीक बारीक जे आसा पळय ते सगळे क्लीन करून काढतली. आणि जे जे जसे जसे करतले तुमच्या वांगडा ते शेअर करतले, तुमचे कडे काय लिपलेले ना सगळे ते तुमकां खबर आसा, कळटाय बीन. सो पोया केन्ना कशें कितें जाता ते, तो मेरेन आयचो व्हिडिओ जो आसा पळय तो पयली एंड करून घेऊया. चला तर मेळया फाल्यां असंच आणि एक नवो आणि इंटरेस्टिंग असो व्हिडिओ घेऊन. तो मेरेन माझे व्हिडिओज असेच पळयत रावात. व्हिडिओ आवडले जाल्यार लाईक शेअर कमेंट करपाक विसर नका, नवे असा जाल्यार चॅनल सबस्क्राईब करात. चला तर मेळया फाल्यां, तो मेरेन थँक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय. आणि हांव न्ही भितर काम करतलो, सो तसेच भायर आयले पावसाक पळयले, म्हणल्यार पावस पडटा न्ही म्हणून भायर आयले. सो तसे शूट केले आणि व्हिडिओ बीन जो आसा पळय तसोच एंड केला. हालत बी काय सुधारूं ना, तसेच घामान भरलेलो तसेच आसा. हो आसा भायर, हांगा भितर भायर न्ही पळय, बाय म्हण रे व्हिडिओ एंड केलो हांवें. बाय बाय. आयदनां धुवन दवरले, आयतराक पयर वापरलेली न्ही आमी, नाशिल्ली न्ही घरा गेल्ली, सो ती आयदन धुवपाक ती आयद धुवन दवरल्या सुकपाक, काडून दवरपाक जाय. काळूच जाल्यार लायटी पेटूंक जाय. चलात तर मेळया, बाय बाय. फाल्यांचे व्हिडिओ पळोवपाक विसर नाकात. मुखारले आतां तुमकां चवथीचे खूब कितें अपडेट मेळत रावतलो, ताका लागून व्हिडिओ जे आसा पळय ते पळयत रावा. बाय बाय. बाय बाय गो, बाय. हां ते न्हिदला, ते खंयच्या टायमार न्हिदता.